मोगाच्यानो हो नवो कोंकणी ऑडियो बायबल तुमच्या मुखार दवरूंक एकूच सांवडो तो म्हळ्यार जांकां बायबल वाचूंक येना, जांकां बायबल वाचपाची इस्त उरोंक ना, जायतीं जाणटीं आश्रमांनी ओल्ड एज होमांनी आसात तांच्या कानार हो बायबल पडचे खातीर, देवाचें उतर पडचे खातीर होच आमचो हेतू, होच आमचो आवंडो. हो आवंडो आसलेलो बायबल सोसायटी ऑफ इंडिया हांचो देखून तांणी हो कोंकणी नवो कोरार ऑडियो बायबल तयार केल्लो. देवाची नीत आवेसोर 2. इश्टा म्हज्या दुसऱ्याचेर तूं नितीचें फॉर्मण मारताय, कारण दुसरी मनशां कोतात तीच कर्तुबां तूंय आदारताय. म्हणटोच त्या दुसऱ्याची तूं जोडटी कोत्ताय तेन्ना तूं तुजेरूच तुज्या गुन्यांवाचें खास्तीचें फॉर्मण मारताय देखून कोणूय तूं जाशी तुका कसलेंच नीम ना. असली कर्तुबां कोत्तेल्यांचेर देव खास्तीचें फॉर्मण मारता तेन्ना ताचें फॉर्मण नितीचें म्हूण आमी जाणव, आनी असली कर्तुबां कोत्तेल्यांचेर निवाडो दिता आनी तीच कर्तुबां तूं करताय तेन्ना हो मनशा देवाची खास्त वाटायतलोय म्हूण दिसता तुका. व जिवीत मन बदलूंक तुका ओडून हाडटो देवाची कोनवाडायेची खबर नासतना तो सुबा कोनवाडायेचो व्हड सोंसणीकायेचो आनी महात्मेपणाचो म्हूण तूं ताची बेपरवा कोत्ताय. तुजें काळीज निबोर करून जिवीत बदलूंक तूं कबूल जायनाय. अशें करून देवाचो नितीचो निर्णय पोरगोट जातलो ते ताच्या क्रोधाचे दिसाक ताच्या क्रोधाचो भार तुज्या माथ्यार तूं वाडयत आसाय. ते दिसाक तो जोण एकल्याक आपल्या कोरण्या प्रमाणे फारीक करतलो. जी कोण बरें तें करीत रावतात आनी मोहिमा आनी मान आनी अविनाशीपण सोदतात तांकां तो सास्तीक जिवीत दितलो. पूण जी कोण आपलोच आदाव सोदतात, सोत मानून घेनात आनी खोटेपणाक लोबदोल्लीं आसात तांकां तो क्रोधाचो उजो दवरलेलो आसा. वायट आदारतेल्या जोण एकल्या मनशाक कोश्ट आनी तळमळे रावतात. जिदेवांक पयले सुवातेर पूण ग्रीकांकूय मोहिमा आनी मान आनी शांती बरें करतल्या जोण एकल्याक जिदेवांक पयले सुवातेर पूण ग्रीकांकूय तर देव हांचें तांचें तोंड पळोवन आपलो निर्णय दिना. जाणी समृती विरेत पातक केला त्या मनशांचो समृती विरेत नाश जातलो. जाणी समृत घेवन पातक केला तांची समृती प्रमाणे मनसुबी जातली. समृती विशीं आयकोवपी कोणूच देवाक मानवलेली जायनात, पूण समृत पाळटात तांकांय की देव आपणाक मानवलेली कोत्तलो. समृत नासलेली विदेशी मनशां स्वयंबाच्या उजवाडान समृती प्रमाणे चलतात तेन्ना जरी तांकां समृत ना तरी ती आपणाकूच समृत जातात. समृत फॉर्मायता ते आपल्या काळजांचेर बरयलेले आसा म्हूण ती आपल्या चालीन दाखयतात. तांचें अंतर्स्कोन आकाच गोवाय दिता, कित्याक म्हणल्यार तांचीच चिंतना केन्ना केन्ना ती अपराधी म्हूण आनी केन्ना केन्ना ती निरपराधी म्हूण तांकां दाखयतात. हांव परगोडटां त्या शुभ वर्तमाना परबाडे जेजू क्रिस्ता वरवीं मनशांच्या गुपीत चिंतना भावनाची पर्यान देव त्या दिसाक मनसुबी कोत्तलो. जिदेव आनी सोबूत. आतां तुजें कितें? तूं आपूण जिदेव म्हणटाय, समृतीचेर तूं पातयो नासाय. तुज्या देवाचो तुका अभिमान आसा. ताची खुशी तूं वळखताय आनी सोबूत शिकलाय देखून वायट सोडून कितें बरें विचून काडचें तें तूं समजताय. तूं कुड्ड्यांक वाट दाखोवपी, काळोखांत आसलेल्यांचो तूं उजवाड, बूद नासलेल्यांचो तूं शिकोवपी, साद्या बोल्यांचो तूं गुरू म्हूण तुका तुजीच खात्री जाले. कित्याक सोबुर्तीन सगळी जाणवाय आनी सगळे सोत आतापलोली तुका मेळटात. तूं हेरांक तर शिकयताय, तुकाच कित्याक शिकयनाय? चोरचें न्हय म्हूण दुसऱ्यांक उपदेश दिताय तर तूंच चोरताय. परद्वार करूं नाय म्हूण सांगताय तो तूं आनी तूंच परद्वार कोत्ताय. मुर्ती पुतल्याचो कांटाळो दवरताय तो तूं आनी तूंच देवडां नागयताय. सोबुर्तीची वडवीक सांगताय तो तूं तर तूंच सोबूर्त मोडटाय. म्हणटोच ती सोबूर्त मोडून तूं देवाक अपमान कोत्ताय. तर पवित्र पुस्तकार अशें बरयलेलें आसा, राष्ट्रां मदें देवाच्या नांवाची निंदा जाता ती तुमकांच लागून.
तूं समूट सांबाळटाय जाल्यार सुनोत तुका उपकारता खरी, पूण समूर्त मोडटाय जाल्यार सुनोत तुवें केल्याय आसतनाय ती खरी नासलेल्या परी जालोय. सुनोत करूंक ना तो विदेशी मनीस समूर्तीचे कायदे पाळटा जाल्यार देवा मुखार तो सुनोत केल्ल्या जिद्यो मनशा सारको जावचो ना. बरयलेली समूर्त हातांत घेवन आनी सुनोत करूनय तूं जिद्यो समूर्त मोडटाय म्हणटोच आपले कुडीचो सुनोत करूंक ना तो विदेशी मनीस समूर्त पाडून तूं अपराधी म्हूण दाखोवन दितलो. जिद्यो म्हणल्यार बायल्यान दिसता तो न्हय आनी सुनोत म्हणल्यार बायल्यान कुडीचेर आसा ती न्हय. पोतेंच जाल्यार भितरल्यान जावन आसपी तो की खरो जिद्यो आनी खरी सुनोत काळजाची न्हय बरयलेल्या समूर्तीची, पूण देवाच्या आत्म्याचें काम तें. असले मनशाक हेर दुसऱ्या कडची न्हय बोगोड देवा कडची वाकाडी मेळटा.